फाटले 5 वर्सांत तुमी जें काम केलें कितें डिफिकल्टीज बी कितें आयले? डिफिकल्टीज म्हणल्यार म्हजो पयलो टर्म आशिल्लो आनी कशें म्हळ्यार हांवें पंचायतीचो पंच म्हणून काम केल्लें हेज्या पयलीं एक टर्म, पण जिल्ला पंचायत हो नवीन विशय आशिल्लो आनी ताका लागून कशें काम करप आनी कशें डेवलॉपमेंटल वर्क्स एक्झिक्यूट करप हें पयलीं शिकपाक 1-6 म्हयने गेले. पण बाकी सगळे आमचे जुने मेंबर्स जे रिपीट जाल्ले तांचे कडल्यान शिकपाक मेळ्ळें. आमचे जे ऑफिसर्स आशिल्ले तांचे कडल्यान शिकपाक मेळ्ळें. आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यांचो सपोर्ट मेळ्ळो, मंत्र्यांचो सपोर्ट मेळ्ळो, सरकाराचो सपोर्ट मेळ्ळो, पार्टीचो सपोर्ट मेळ्ळो आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान खुबशीं कामां ह्या मतदारसंघान आमी करपाक शकले. तशें डिफिकल्टी एज सच अशें कांय व्हडली डिफिकल्टी येवना. सगळ्यांच्या सपोर्टा खातीर आमी आज फुडें सरपाक शकले. तुम्ही पळयतात GNH.